हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसत म्हाका तुमी सगळीं बरीं आहाय ना? आमी बी बरीं. आयज न्हू हांव तुमकां दाखोवपाचो दिता रेसिपी ड्राय सुंगटां ती गाजरां कोताय न्हू. सो मुगे एक सबस्क्रायबरान सांगलें कर म्हूण. तेजें नांव चॅल्सी. सो हांव कितको करतें दाखयता मुगे भाशेन कितको हांव करतें. आनी न्हू आज मातशें प्रॉब्लम जालो आहा. आज मातशें उदो ना आमकां, सो उदका लागून मातशें प्रॉब्लम जालो आहा. सो हांव तेका लागून ती डीश दाखयता, कित्याक ती मातशी इजी पडटा. सो तेका लागून हांव ती दाखयता. चल आतां आमी कुजना. हांवें घेयलें सुंगटां न्हू म्हाका मातशा बारीक मेळ्ळें, मातशें मोटें आसपा जाय आसलेलीं. सो आतां हांव हीं सुंगटां मातशा ऑन थिंग धुयता, बरीं साफ करून मागीर तुमकां दाखयता. हांवें धुयता सुंगटां, बरीं करून धुवपाचीं. ओके, आतां हीं धुयन जालें म्हणटकच हांव कडायां घालता सुंगटां धुयन तीं बरी भाशेन. आनी न्हू कितें करता जाणा हितून न्हू थोडेंशें मीठ घातलें. आनी हांव न्हू स्लो गॅसीचेर बंद करून हांकां हांव दवरतलें. येदेशें मीठ घालता हितून. आनी मीठ घालून न्हू ती मातशें हांव मिक्स करता. मिक्स करतलें सासिल्ल्यान करें आं, कित्याक तेंकां हें आहाय तें न्हू लागताय हाती. स्लो गॅसीचेर न्हू सुंगट जावपा दवरलें. उदक बी कांय घायलें ना, स्लो गॅस करें आनी दवरें आनी बंद करून दवरें. आनी तेजें न्हू उदक सुट्टलें सुसेगाद, आनी ती सुसेगाद भाजतली. मागीर हांव तुमकां दाखयता. हांव ओपन करून चोयता. सो ओपन करून उदक आपुणूच सुटना. सो उदक बी कांय घालप ना हितून, तें आपुणूच ड्राय जातलें उदक. आनी न्हू पोतू एश कोन्न दोय लायन न्हू हालोवपा न्हू सुंगटां. सो सुंगटां बेश्टें एश कोन्न हालोवपाचें, कित्याक ना ती मागीर मोटाय मागीर न्हू मातशें ड्राय जालें म्हणटरी हांव मागीर तुमकां दाखयता कितें करपा तें. सुंगटां मातशें उदक ड्राय जालां. हांव येदेशें घातलें तितूंत तेल थोडेंशें तेल घातलें सुंगटां वयल्या. तें हालयतलें. उदक बी सुकोलें सुंगटांचें. आतां न्हू ही कडाई देंवयता वयता. थंय सुंगटां एश कोन्न जावपा जायी. आनी एक न्हू हांव तुमकां सांगता, तुमकां न्ही पोन्ने बी कडाई आहा न्हू तितूंकूय हें करें कळटा तुका न्हू सुंगटां भाजें. कित्याक तें नाजाल्यार हें जाता आख्खें सुंगटां न्हू सगलें हें जाता. उदक तें सुकोता आनी मागीर तें बरें मागीर कडाई आहाय ती पिड्यार जाताय. सो एक पोन्ने कडाई आहाय जाल्यार तितूंत घेयें आनी सुंगटां एश कोन्न स्लो गॅसीचेर दवरें आनी उदक सुकपासून एश कोन्न जातलीं आपूण. आनी आतां हांव कितें करतां, दुसरी कडाई गॅसीचेर दवरतां. हिचो आतां हें कडाई गॅसीचेर दवरल्या दुसरी. आतां हांव कितें करतां, हितून तेल घालतां थोडेंशें आनी हांव तुमकां दाखयतां ती सुंगटां कितें करपाचीं. आतां कडाई घेयल्या. सो कडाई हांव घातलें तेल. कडायेन तेल घालें. आतां तेल घायलें. तेल गरम जालें म्हणटकच हांव घातलें रेशाद मसाला तेलां. असो रेशाद मसाला घातलें. तो बरो भाजून घेतलें तेलां. मातसो एक 5 मिनीट भाजून घेतलें. बरो वास येयलो न्हू. आनी न्हू मुगे रेशाद मसालो न्हू रेड जालो ना. कित्याक लागून न्हू हांवें न्हू दुसरे मिरसांग उजार केले. सो तेका लागून हांवें कश्मिरी मिरसांग घालिनाय. सो तेका लागून तो मातशें कलर चेंज जाला. आनी हो म्हाका न्हू रेशाद मसालो आसलोलो पयलींचो.
सो हांवें तोच यूजार केला. आनी समज तुमी समज मुगे रिचार्ज मसाला समज रेसिपी चोवपाक जाय जाल्यार मुगे पयली व्हिडिओ हांव वचोन थंय तितून हांवें घायलो आहा रिचार्ज मसाला कितको हाडटाय तो बांगडे रिचार्ज करून घायलो आहा, एक व्हिडिओ घायलो आहा. सो तितून वचोन तुमी चोवपाक जाता. ओके, सगळीं हितून घालपाचें हे मसाल्या. मातशें मिक्स करपाचें मसाला लायन मातशें सेगा दाखोवपाचें हां. जालें सुंगटां रेडी. आतां हांव ती प्लेटींग करून दाखयता तुमकां. चोय तुमी मातशें घेता जाल्यार न्ही मातशें होल्डिंग हें सुंगटां कित्याक मातशें ती एक पाट हें जालें म्हणटकच बारीक जाताय. म्हाका धाकली मेळ्ळाय सुंगटां मोठी मेळो नाय. सो अशें करून करपाचें. जालें सुंगटां रेडी. आनी हांवें 5 मिनटां दवरलोली मातशी गॅसीचेर तेंक मसालो लागपाक. सो आतां हो मसालो बी लायन जालें. आनी तुमकां जाय जाल्यार सो अशें करून बी करपा जाता. थोडे बटर घाताय, गार्लीक घाताय आनी तितून सोया सॉस घाताय, चिली पावडर घाताय. सो तेशें करून करपा जाता. म्हळ्यार हें अशें करून टेस्टी लागता. कित्याक आमगे गोवन मसाला घायल्यार मातशा टेस्टी लागता. सो तेका लागून तुमी ट्राय कोरया आनी चोय केस सारकी. आनी हांवें चोय सो हांवें टेस्ट करून चोयलां. बरी लागताय सुंगटां खावपाक बरी लागताय. सारकीं काजरां कोताय ती भाशेन सोलून खावपाचीं. आनी मुगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. आनी चोय चॅल्सी म्हणटा तेणें म्हाका सांगलो ती रेसिपी चोय रेडी केली. अशें करून घरा तुमी कोर आनी चोय आनी चोय केश लागत ती. ओके, सिंपल रेसिपी. ओके, बाय, थँक्यू.